CCP corporator Menino da Cruz has lashed out at the Panjim Carnival Committee for having the same faces every year. He alleged a scam in awarding of contracts by committee members. He also alleged that around rupees 36 lakh GST was not paid over the last 4 years by the committee. Where has the money gone? He questioned. Menino also said the Panjim Carnival Committee is not registered. It does not have a PAN nor any office premises. They finish around rupees 50 lakh every year, received from government and private sponsors, Menino alleged. He said there was no need of holding the carnival this year due to the COVID pandemic. कर्नावालाची गरजच ना. पहिले सध्या म्हणतात तर कर्नावालाची फाटली बिलां अजून लोकांक केल्लं ती फारीक जावंक ना. त्यांचे पैसे मेळूंक ना. ही कमिटी पमिटी काढल्या ती हे पावटी आमकां कमिटीन कोणाक घालूंक ना. कित्याक हांकां जाय तशें अफरातफरो करूंक मेळटा म्हणून एक कॉर्पोरेटर ना. मेयर आनी डेप्युटी मेयर सोडून कॉर्पोरेटर कोणूच ना. सगळ्यांक भायर उडयल्या. आनी तेच कमिटी मेंबर आहा जे कोण आदी आसताले न्हू, जे पळय भानगडी करता ते बरे मनशीच नाका तेका. आदल्या तेंपार पळय आदी हांव सॉरी आदी हांव आसलो तेन्ना हांव जाणा जायते जाण बरे बरे मनीस येताले. ते येवंक सोदना, ते येयना. लायक जोकींग टॅलीस आसलेलो तेका लायक जावंक ना. ही सगळी भानगडी चलता ते पळोवन तो आतां लास्टाक येयत ना आनी येवंकूच ना. कमिशनरान तेका कितलो रिक्वेस्ट केलो, येयना तो, नाका म्हणटा तो आपल्याक भानगडी. फ्रांसीस नोरो गेल्ले ते पाडी आसलो, तेणें पळयलो तो कार्नावाल कितें तो आनी तेका गोवलें कार्नावालूच म्हणून. बरो मनीस नाका म्हणूंक लागला पूण नेक्स्ट टायम म्हणजे आपल्याक ही भानगडीच नाका म्हणून म्हाका सांगलें तेणें. आं तशें जायते मनीस आसा. तिमोत बाबडो कोत्ता कितें येता तो बाबडो कित्यानूच ना येता बाबडो हें करता. पूण ही परकारी पळोवन तो हें करिना. सो ही थोड्याच लोकांची कमिटी करता आनी हें फायनल करता. आयज पळय कार्नावाल चलता कितलीं वर्सां जालीं गोंयांत आमच्या पणजेन, कितलीं वर्सां जालीं. आनी आयज पर्यंत तेंकडेन एक ऑफीस घेवपाक पयसो ना. ऑफीस ना, कर्नावालाची कमिटी रेजिस्टर्ड ना, पॅन कार्ड ना, कितेंच ना तेंकडेन. वेरेज आय एप्रिशिएट करता शिगमोत्सव कमिटी, तेंकडेन ऑफीस आसा, बँक बॅलन्स आसा, सगळें आसा. हेंकडेन कितें पयसो येयलो म्हणटा तो नील करून सोडप आनी मागीर नेक्स्ट इयराक परत रावप. दीस इज द टेंडन्सी गोईंग ऑन. वाय म्हाका म्हणटा कित्याक लागून तुमी अशें करता. इतलीं वर्सां तुमी कर्नावाल कमिटी म्हणटा, तुमकां एक रुपया तुमच्यांनी बॅलन्स दिवंक जायना. वयल्या लोकांक तुमी पयशे दिवपाचे जाल्यार वॉट इज द यूज ऑफ दीस कमिटी. कितें करता तुमी? आयज लोकांचे तुमी पयशे बॅलन्स फारीक करूंक ना. हिंगासर भानगडी चलता तेन्ना आयज तुका एक एग्जाम्पल सांगता. बिलां आमकां गोवर्मेंटा कडल्यान एक 20-25 लाख रुपया सुमार मेळटा. आनी दुसरें सगळें कोणें पणजेचे जॅनरस आसा मेयर सगळ्यांक हें करून तेंकां कडल्यान पयशे घेता. एक 20-30 लाख रुपया जाता. जोड एक 40-41 लाख सुमार जाता. 50 लाख जाता. एक 50 लाखांचेर आमी तेंकां सगळ्यांची कोणाची ती बिलां आसता, बँडाचीं आसता, म्युजीक हेजीं आसता, कोण तें आमचें स्टेज सेटींग, लायट्स हें जीं तीं सगळीं हें घालपाक तें 18% आमकां GST लावन बिलां दिता. 18% लास्ट 50 लाख दोतो तुकडे पयशे आसले. लास्ट 4 इयर्साचे 2 कोटी जाले. 2 कोटींचेर 18% म्हणजे 36 लॅक्स जाले. 36 लॅक्सांचो अजून GST आमकां इनपुट येयना. ते कोणें हायले पयशे? The three-time corporator Menino da Cruz declared that he would not be re-contesting the CCP election this year to make way for new faces and take up issues such as heavy burden of taxes on people. Taxes have to be increased to pay the workers' salary, he stated. Yeah, Monique, and tuka fun and frolic is it? Kosa kona kala kante? Munche tumka morning munta te naat? Conscience munta te munche kasta? Karnal kona korun to? Karnal korun kona? Turista? And samba is kwar tinga sar kita kota? Tinga gordi zata kitli? Tinga falen to infection zai zale? Kitin zate le? आतां सद्याक आमकां 4-5 केसी येता दिसाक. पूण तिंगा सो जाय जाल्यार कितें जातलें? हें मात्तूय रियलायज करिना. शेम, इट्स रियली शेम. फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट विलियम रॉड्रिगीस, पांजिम.